भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. मार्क चॅप्टर 10 वर्स 27 मार्का प्रमाणे शुभ वार्तांत 20:10-27 ह्या सकाळीच्या वेळा एक आपूरबायेचे देवाचे उतार आमकां अशें म्हणटा. तवळ जेजू आपले दिश्ट तांचेर लावन म्हणालो. तवळ जेजू आपले दिश्ट तांचेर लावन म्हणालो, मनशाक ते असाध्य वय पूण देवाक न्हय. देवाक सर्व संगती साध्य. देवाक सर्व संगती साध्य. म्हाका चेनू आज मंगळाचो दीस आमी आराम करता आसतना देवाक सर्व संगती साध्य. जेजू म्हणटा प्रत्येक तरां पळया. तवळ जेजून आपले दिश्टांचेर लावन म्हणालो, मनशाक ते असाध्य. तुझ्या द्वारी आनी म्हज्या द्वारी जायना जावं फ्रो डिफिकल्टी जावं फ्रो आज सोदून आमी थकल्या जावं फ्रो आमी निराश जालां जावं फ्रो आज जावं फ्रो आमची मोत आज तेणे धांवते आसा जावं फ्रो आमी करीजे म्हूण चिंता ते जायना जावं फ्रो. आज उतार म्हणटा आमकां भोव आपुरबायेन देवाक आज म्हणजे मनशाक ते साध्य वय पूण देवाक न्हय. देवाक सर्व संगती साध्य जावन आसा. देवाक सर्व संगती साध्य जावन आसा. तशेंच पळया जोशुआ चॅप्टर 23 वर्स 14 जोशुआच्या पुस्तकांत 22-23 आमकां म्हणटा, आनी आतां हांव प्रत्वे जियेता त्या सर्व मनशाच्या वाटेन वेता. सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या बासोवण्या पैकी एकच एक कार्य सिद्ध जायनासतना रावोंक ना. देवान कितें बसयलां इस्रायल परजे देवान बसयले अशें बसयले की तांच्या दोळांतली दुकां तांची बोब देवाक आयकली. देव म्हणा लागलो की म्हज्या मोगाचे न्हू रडा नाकात. हांव तुमकां थंयतन भायर काडटा. फाराव्याच्या कश्टान तुमी सांपड नासा. तुमकां भायर काडचें मात्र न्हय दूद आनी मोव वळच्या बागी प्रदेशांत हांव तुमकां पावयता. तितून पर्यंत कितली वर्साचे पैण जावं दी त्या पैणान हांव स्वयं तुमचो देव तुमच्या सांगाता आसतालो. जावं फुर व्हडलो दर्यो तुमच्या मदें येवं दी.
जावं पुरो पियेवंक उदक नासतना तुमी तडपडता जावं फुरो तर रेवें सोलोंक जायना जावं फुरो बुकेन आसतल्यार जावं फुरो हर एका वेळार दर्यो तुमच्या खातीर उक्तो करता. मात्र न्हय उदक पियोंक हरीस खडपांतरां हांव तुमकां दिता. मात्र न्हय जेन्नाय तुमकां भूक लागता तेन्ना मान्न दिवन तुमकां पोसता. कितलीं वर्सां जावं दी ह्या सगळ्या वर्सांनी हांव तुमचो देव तुमच्या सांगात आसा. मगाच्या न्हू ही बसोवणी म्हाका आनी तुमकां आमी चंचल जावची गरज ना. कितें व्हडले कश्ट येवं दी, अनवार येवं दी, हिरार येवं दी, बेजार येवं दी, हस्कत येवं दी, आमचो देव आमच्या मोदे आसा. अखंड भवार्थास आमी दवरया. ह्या विस्वासाचेर आमी जिवया. इस्रायल पोरसागी जायते बडे दंड हडली जाल्यार देवान तांकां सोडले गी ना. जे कितें बसयलां हांगा म्हणटाय पळय आपूर बायन म्हणटा की आतां हांव प्रतवे जियेता त्या सर मनशाच्या वाटेन वेता. सर्वेस्परांत तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या भासणे पैकी एकच एक कार्य सिद्ध जायनासतना रावोंक ना. परतून म्हणटा की हांगा पळया कार्य रावोंक ना. वय सगळ्यो कार्य सिद्ध जालात. एकच एक सोडिनासतना देवाच्या तोंडांतल्यान कितें उसारलां त्या देवान ते सगळे कार्य सिद्ध देवच करता. आमी धडपडची गरज ना. आमचें काम देवाक होंदोवन देवाक चिपकोवन देवा संग एक जावन रावचें तें आमचें काम जावन आसा. म्हाका न्हू आयच्या शिकोवणेंत आमी आयकता जाल्यार एक काणी हांव तुमच्या मुखार दवरता. आपुरबायेची काणी. ही काणी अशी आसा की एक व्यक्ती गरमेच्या वेळार पैणगन पाशार जावन वेतालो तेन्ना बरोबर बसानातली आनी जावं फुरो पैणगन वेता आसतना त्या कठीण भूक लागली. एका आंब्याच्या रुखाच्या मुळांत तो बसलो आनी बसून भूक लागता आसतना वयर पळयता आसतना आंबे आसले रुखार. आनी कितें करता फातर घेता आनी आंब्याच्या रुखार मारता. आंब्याच्या रुखार मारता आसतना 2 आंबे पडटात, सांगा थोडी फांटी पडटात आनी पानांय झडटात. आनी तेन्ना म्हज्या मगाच्या न्हू आंबे पडले, आंबे विसता आनी बरें खाता दादुशी जाता. आनी ताका अशें मनी आनी 1-2 आंबे खेळ्ळे आनी इल्ले म्हणजे पोट भरताले. आनी फातर काडटा आनी परतून उडयता. आनी 1-2 आंबे पडटात आनी बारीक अशी घट्ट खाता. आंबे पडटा आसतना पानांय पडटात, फांटेय पडटात. मात्र एक आंबो केलो आनी खावंक जावना, पोट भरलें. आतां एक आंबो कसो घरा व्हरचो, ताणें आनी 1-2 फातर मारले आनी 500 आंबे पडले. म्हज्या मगाचे न्हू दादुशी जाले. आनी तेज्या मोतीन हांवें इतले ह्या गरमेच्या वताच्या वेळार आंब्याच्या रुखार मारला न्हय गी बिरमोती आंब्याच्या रुख कितले दुखला जायत. आनी आंब्याच्या रुखार मुळांत वेता आनी विचारता आंब्याच्या रुखार, बाबा हांवें इतले फातर मारले, इतले फांटे तुटून पडले, इतली पानां पडली, तुका कांय बेजार जावना गी, तुका कांय दुखोवंक ना गी. तेन्ना आंब्याचो रूख म्हणटा गी, पळय बाबा म्हाका कांय दुखोवंक ना, बेजार जावंक ना. म्हज्या आवयन म्हाका एक शिकयलां, पुता तूं वाडोवन वयर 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 वेतय, लांब जातय, बरी फळां दितय. तेन्ना तुका सगळीं फातरान मारताली आनी सगळीं तुका फातरान मारताली. तेन्ना तूं बेजार पावनाका, दुखेस्त जायनाका. कोणीय तुका मारल्यांक बरे दोन आंबे दी आनी ताका दादुशी कर. बरे 2 आंबे दी आनी ताका दादुशी कर. तो संतोश जावन पाटी वचूं दी. तूं कितले मारला रे, तूं बेजार पावनाका, कित्याक तूं उंच जालोय आनी मात्र न्ही बरी फळां दिताय. मोगाचे न्हू आयच्या दिसा आपूर बायन मार्का प्रमाणे शुभ वार्तांत 12:13 बऱ्या रितीन वाचया. जेजूच्या जिवितांत पळय उपरांत जेजूक ताच्याच उतरांनी सांपोवन घाली जाय म्हणल्या उद्देशान थोडे फारिशीव आनी थोडे हेरोदीचे पक्षदार ताच्या सरशीण आयले. पळय ताच्याच उतरान फसोवन घालीचे म्हणून थोडी फारिशीव आनी थोडे हेरोदीचे पक्षदारी ताच्या सरशीण आयले. वळी 14 म्हणटा आनी म्हणाले, मेस्त्री तूं एक सत्वादी म्हण आमी जाणाव. तूं कोणाय मनशाची परवा करिनाय, कित्याक मनशाच्या तोंडा पुरते उलोवंक तुका कळना. बगार सता प्रमाणे देवाची वाट तूं शिकयते. सांग आमकां
रोमाच्या चक्रवर्तीक आमी तिरवो दिवचो आमच्या कायद्याक समागी विरुद्ध आमी तो फारीक करी जाय की करूंक नजो. जेजू तांचो घात जाणा जावं तांच्या लागीं म्हणालो, कित्याक तुमी म्हाका पास मारूंक सोदतात, कित्याक तुमी म्हाका पास मारूंक सोदतात. जेजूच्या जिवितांत फारीशेव जावं फुरो, सादुसांव जावं फुरो, म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक दिसा जेजू पास मारूंक चिंतताले, कित्याक जेजू त्या उंचल्या हुद्द्यार आसलो. जेजूच्या जिवितांत सत आसले. म्हज्या मोगाचे न्हू जेजूच्या जिवितांत बरी फळां हर एक दिसा भायर येताली. हर एक दिसा जेजूतान सतस जिवे उतार भायर येता आसतना ते थोड्या जाणांक जायनातले. तशेंच आमच्या जिवितांत ती आज म्हज्या मोगाचे न्हू जावं फुरो एक हुद्द्यार तूं पावलाय, जावं फुरो तूं त्या मट्टार आसाय, जावं फुरो तूं त्या हुद्द्याचेर वचून पावलाय. तुका आज कितलो फातरायते आसा, जावं फुरो कितलो सकयल घालीचें म्हूण चिंते आसा, कितलेलो तुज्या पाटी पडोन आसा, तो कामांतून काडीचें म्हूण चिंते आसा, जावं फुरो तुका दूख येते आसा, तर तुजें नांव पाड करते आसा, भिया नाका. आंब्याचो सांगता की म्हज्या आवयन म्हाका एक शिकयला की पुता तूं उंच जावन वाडोवन वयर येता आसतना लोक तुका फातर मारतलोच. आनी त्या वेळार कितें तूं बेजार पावो नाका. तुज्या जिवितांत बरी फळां दिवन आसाय, बरे दोन आंबे दी, तांकां संतोश कर, दादोशी कर आनी पाटी धाड. आज म्हज्या मोगाचे न्हू कोण खंयच्याय वाटेर तुका पास मांडूं दी. जेजूच्या जिवितांत हर एक दीस राखून आसते थोडे जाण जाल्यार जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर येवची उतरां सत, वाट आनी जिवीत. तीस उतरां पिडेस्तांव बरें करतले, पात्यांक बुजवण दितले, मात्र न्ही वायटांक सांपडल्या पाटी हाडटले. आनी कितलोय लोक जेजूच्या मोगात एक जावन आसलो. जेजूच्या जिवितांत कित्याक कशें कित्याक म्हज्या फाटल्यान पास म्हणटात म्हणल्यार सवाल नासले. कित्याक म्हळ्यार जेजू कळीत आसले हे संवसाराचे नियम म्हणून. जेजूचे काम बरें करचें, बरें करचें, बरें करचें, तो बरें करीत गेलो. त्या खातीर जेजू खंयचें दुखल्लें ना. म्हज्या मोगाचे न्हू तुज्या जिवितांत आज जावं फुरो जायती म्हण दुख येता. तुजें काम बरें चिंत, बरें कर. जे कितें आसलें दुसरें तें सगळें पयस वतलें. समाधान तांतू मेळटा. जर तूं चिंतूंक गेलें कित्याक म्हाका फातर मारलो, कित्याक म्हाका अशें केलें, कित्याक म्हाका सकयल घालते आसत, कित्याक म्हजें नांव पाड करते आसत, कित्याक म्हाका अन्याय करते आसत, कित्याक बरें करनी कोर्टान केस केली, हें चिंतून बसचें. आज करगोन करगोन पिडा तुजे रास करतली. आज समाधान दिवचो जेजू. जॉन चॅप्टर 14:27 तस जेजू तुका समाधान दितलो. त्या खातीर जेजू म्हणटा पळय, भोव आपुरबायन म्हणटा जेजूची मिनिस्ट्री पळय, कितले आपुरबायची मिनिस्ट्री, समाधानाची, सताची. त्या खातीर जेजू म्हणटा म्हजेच समाधान पुता तुका दिता. कित्याक ह्या संवसारान कश्ट, दूख, इराराय, बेजाराय आसाच. म्हाकाय साधुसवांनी, फारिशेवांनी, शास्त्र्यांनी पास मांडलेलो. म्हाका त्या पासान पडोवंक देवान दिवं ना. जाणवायेच्या आत्म्यान म्हजे भितर काम केलें. त्या खातीर तसोच जाणवायेचो आत्मो आज मंगळारा तुमचे भितर काम करूं दी. तुमचे सगळे वाट आशिर्वादीत जाल्ली जावं दी, बेसांवांनी भरली जावं दी. वायटाक सांपडनाशें बरें कर, बऱ्या द्वारी वायटाक आमी पडाव करया. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू गायनान भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय. हालेलुया जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय. जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय. जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय. हर तुका स्तुती तुका, तुका स्तुती तुका.
जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव. हालेलुया. जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव. जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव. हालेलुया. जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव. अर्गां तुका स्तुती तुका, अर्गां तुका स्तुती तुका, अर्गां तुका स्तुती तुका, अर्गां तुका स्तुती तुका. पयली टेस्टिमनी. एकली बहीण अंधेरी बॉम्बे थावन आपल्या नवऱ्याची साक्ष दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा, म्हज्या न्हवऱ्याक 2-3 वर्सां थावन एनल इरिटेशन जावन आशिल्लें आनी ताच्या वरवीं ताका न्हिदोंक जायनासलें. आमी साबार दाखतरासरशीं गेल्या जाल्यारय तें गूण जायनासलें. ताचे उपरांत आमी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालून देवाचें उतर तांणी दिल्लें आमी सदांच भावार्थान आनी भरवशान उसार नासल्या. आतां तो हुशार जाला. म्हजी दुसरी टेस्टिमनी. म्हज्या धुवेक मेडिकल एग्जाम बरोवंक आशिल्लें आनी ताका सीट मेळोंक नासली. त्या देखून ताका परतून एग्जाम बरयचें पडलें. ह्या वेळार आमी खळा नासतना मागून आशिल्ल्या आनी डिवायन मर्सी टिमाक आमी पिटिशन घालून सदांच तांणी दिल्लें उतर परत आनी परत भावार्थान वाचतलें. ताच्या उपरांत तें पास जालें आनी ताका एडमिशनय मेळ्ळां. म्हजी तिसरी साक्ष. म्हज्या पुताक लर्निंग डिसेबिलिटी आशिल्ली. ताका शिकल्लें कांयच उडास उरनासलें. देखून आमी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी सदांच वाचून आसल्या. आतां तो फर्स्ट क्लास पास जावन उत्तीर्ण जाला. हे सगळे केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांत थावन अर्गां दिता. 3-4 वरांच्या पवित्र साक्रामेंताच्या विशेष आराधना वेळार मागल्ले सर्व उपकार देवान आमकां फावो केल्यात. विश्वासी देवाक काळजांत थावन अर्गां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. दुसरी टेस्टिमनी. मिलाग्रेन डिसोजा म्हणली बहीण गोंयांत थावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती आपले आवय विशांत अशें सांगता. म्हज्या आवयची साक्ष अशी जावन आसा. म्हज्या आवयक किडनी स्टोनाचे प्रॉब्लेम आशिल्ले आनी ताका ती दूख सोसूंक जायनासली आनी ती दूख कठीण आसली आनी साबार दोतोरा लागीं आमी दाखयलें तरी पूण तें गूण जावनासलें. ताचे उपरांत आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालून तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी सदांच उसार नासल्या. आतां तिचो किडनी स्टोन पडून गेला. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. म्हजो उजवो पांय मस्त दूख आशिल्लो. कितलें वोगात केल्यारय ती दूख उणी जायनासली आनी तशें जाल्ल्यान आमी ताच्या उपरांत डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर भावार्थान आनी भरवशान सदांच आमी वाचून आसल्या. आनी तशेंच 3-4 वरांच्या पवित्र साक्रामेंताच्या आराधना वेळार म्हज्या पेकोवणे खातीर हांवें मागलें आनी देवाचें उतर मागलेंच आनी सदांच उसारलेंच म्हाका ती दूख उणी जावन येयल्या आनी आयच्या दिसा म्हाका पेकोवणी लाभल्या. हे सगळे उपकार देवान म्हज्या जिवितांत फावो केल्ल्या खातीर हांव ताका काळजांत थावन अर्गां दितां.
अर्गां तुका सुम्या जेजू अर्गान तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू 5 बसोण्या आम्ही उचारया आणि 2 टेस्टमनी आम्ही ऐकूया. Psalm chapter 9 verse 10. तुझे नाव वळखतात ती तुझे विश्वास दवरतली, कित्याक तुका सोदतल्या तू सर्वेस्परा सांडून घाली नाय. Psalm chapter 16 verse 2. सर्वेस्पराक हांव सांगता, तूच म्हजो सोमी, तुजे शिवाय म्हाका कांयच सूख ना. Psalm chapter 18 verse 30. देवाची वाट परिपूर्ण, सर्वेस्पराचे उतर उज्यान पारकिला, ताचे थंय आसरो घेतल्या समेस्तांक तो एक घाल. Psalm chapter 62 verse 2. तोच म्हजे खडप, म्हजे तारण, म्हजे खोटे, देखून हांव केदींच हालचो ना. Psalm chapter 97 verse 10. जी वायटाचो द्वेष करतात तांचो सर्वेस्पर मोग करता, आपल्या भक्तांचो तो जीव सांबाळटा आणि नश्टांच्या हातांतले तांकां निवारता. पहिली टेस्टिमनी. एकली बहीण आपल्या कामा विशांत आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, जानेवारी म्हयन्यांत कुवेटाक एका एजंटा मरिफात हांवें कामाक अप्लाय केल्लें आनी सगळे पयशे पेमेंट केल्ले आनी तांणी इंटरव्यू आसा केल्ले आनी त्या इंटरव्यूवांत हांव पास जाल्लें. ताच्या उपरांत ह्या कामा खातीर साबार आडकळी आयल्यो, पूण हांवें भावार्थ सांडिनासतना देवा कडेन मागलें आनी तशें म्हज्या मम्मीन डिवायन मर्सीक म्हाका पिटिशन घालें. देवाच्या कृपेन म्हाका हें काम फावो जालां आनी हांव कुवेटाक येवन पावल्या. हें एक वर्तें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां आनी मागल्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सुम्या जेजू अर्गान तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. एकली बहीण आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका ब्रेस्टांत लंप जाल्लें आनी तशेंच ऑपरेशन बऱ्या तरान जाल्ल्याक आनी देवान म्हाका पेकवणी लाभयल्ल्याक देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. आनी दुसरी जावन आसा म्हज्या सयऱ्याची साक्ष. ताका किमोथेरपी आनी रेडिएशन जावंक आसलें. ह्या वेळार साबार आडखळी आयल्यो, पूण देवान ह्या सर्व आडखळींतलें ताका राखलां आनी सांबाळ्ळां. देवाक काळजांत थावन अर्गां. आनी तिसरी साक्ष. भुरग्याचें कंडिशन 7 म्हयने आसता प्रेग्नंट आसतना बरें नातिल्लें. ऑपरेशन करून बाळंत जालें आनी ताच्या उपरांत भुरगें फकत 900 ग्राम आसलें. पूण देवा कडेन सदांच मागून देवान ह्या भुरग्याक बरी भलायकी तशेंच वाडवळ लाभयल्या. 3 ते 4 वरांच्या पवित्र साक्रामेंताच्या विशेष आराधना वेळार भुरग्या खातीर हांवें दिबी घालून खळनासतना मागलें. देवान कसलेच अडकळी ह्या भुरग्या थावन पयस केल्यात आनी सगळे पेकोवणी ताका लाभयल्या आनी बऱ्या भलायकेन आनी वाडावळींत ताका वाडयलां. हे सगळे फावो केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सुम्या जेजू अर्गान तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. मोगायच्यानो इकडे तळदांब्या बिया नाकात. आज देवान दिल्ल्या भासुणे पैकी एकच एक भासुणी कार्यसिद्ध जायनासतना रावोंक ना. हर एक भासुणी ती कार्यसिद्ध जाला. बापा, आज तुका आमी अर्गां दिता. बापा, तुवें जे कितें इस्रायल परचे भासयले ते तुवें कन्न दाखयलाय. आज आमच्या कुटुंबाक कितें भासयले हर एक दिसा तूं करते आसाय करते आसाय करते आसाय. मोगाच्यानो आज आमच्या देवाच्या उतराचेर भरोसो दवरया, फातयणी दवरया. बापा, तुजे दैवी सकत आज आमचे देवय पिडेंत आसल्या, कश्टांत आसल्या, हिराराक सांपडल्या, आज उद्यार आसल्या, जांफरो कोणाचें नांव पाड केला, जांफरो कोणा दुखोवन आसा, जैलांत आसा जांफरो, कोर्टांत केसीर आसून आज प्रत्येक कश्टांत आसा जांफरो. आज तांणी अन्याय करूं ना, मुखल्या मनशा दवर कितें घात जाला जांफरो. बापा, तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आज मागता.
बापा सर्गींची आशिर्वादां सर्गींची बेसवां तुझ्या भुरग्यांचेर धाड. आज कश्ट जाल्यार तुझ्या भुरग्यांक निवार बापा. आज दाय दाखय निवार वायट जावन आज आमकां धाड तुज्या पवित्रात्म्यान तुज्या स्पिरितान आमकां बोर निवार अनवरतावन विघ्नातावन केस्तितावन सगळ्या बंदरातावन सोडय म्हणून तुज्या पुता जेजू क्रिस्तच्या नांवान आज हांवें मागता. आमेन. मोगाचें न्हू दीस जावन दी जण एकल्यांचो आशिर्वादाचो बेसांवाचो कुरपेचो. आंब्याच्या रोखाची काणी तुमी आयकला. आंब्याच्या रोख कितले फातर मारला री बरी फळां दिवन तांकां त्या दुशीकान धाडला. आज मंगळारच्या दिसा आमकां कोणी कितेंय म्हणून दी बरी फळां देवाची उतार समाधान हस्त्या तोंडान कितेंय सांगला रे स्विकार कर हस्त्या तोंड दाखोवन तांच्या थावन आज आमी जैसून घेवया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव एका अक्रिस्तांव भावाची साक्ष दिवंक आशेता. ताका किडनींत कॅन्सर जाल्लें आनी हांव ताचे खातीर सदांच मागणें करना आशिल्लें. ताचें ऑपरेशन बऱ्या तरान जावन आतां ताची भलायकी बरी आसा. 3 ते 4 वरांच्या पवित्र साक्रामेंताच्या आराधना वेळार हांवें हें लायव्ह चार्टर म्हजी विनवणी घाल्ली आनी तशेंच डिवायन मॅसी पंगडान दिल्लें देवाचें उतर हांव सदांच वाचून आशिल्लीं. देवाच्या उतराच्या सक्तीन आनी पवित्र साक्रामेंताच्या जेजून ताका बरो केला. हे सगळे उपकार देवान फावो केल्ल्या खातीर आमी देवाक काळजांत थावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेजू. अर्गां तुका सोम्या जेजू. होगळाप तुका सोम्या जेजू. होगलाप तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. दुसरी टेस्टिमनी. एकली भयण बॉम्बे थावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पूत दुबय वचोंक 4 वर्सां काम नासतना आशिल्लो. हांव सदांच मागणें करनाशिल्लें आनी ताच्या फुडारा खातीर हांव मागतालें. आज ताका बरें काम फावो जालां म्हणून देवाक म्हज्या काळजांत थावन हांव अर्गां दितां. तो देव विश्वासी. म्हजी दुसरी साक्ष. म्हज्या सुनेक कॅन्सर जाल्लें आनी आमी सदांच देवाचें उतर वाचून आशिल्ल्या भिरांकूळ तशेंच आमी टेन्शनार आशिल्ल्या पूण सदांच 3 ते 4 वरांच्या मागण्यांत भाग घेवन आमचें सगळें वजें आमी देवाक सरेंडर करन मागोन आशिल्ल्या. आतां म्हजें सून बरें आसा. तिसरी साक्ष. म्हजो पूत टायफॉयड जावन आस्पत्रेंत एडमीट जाल्लो. मागण्या वरवीं तो बरो जाला. आनी चवथी साक्ष. म्हाका आल्सर BP आनी सायनसाचे प्रॉब्लेम आशिल्ले आनी देवान म्हाका पेकोवणी लाभयल्या. हे सगळे उपकार देवान आमकां मागण्या मरिफात फावो केल्यात. भावार्थान आनी भरवशान आमी मागले तेन्ना देवान आमकां हात सोडून घालूना. सगळ्या आमच्या कश्टांनी आनी अनवरांनी देवान आमकां आदार दिला. हे सगळे केल्ल्या विश्वासी देवाक आमी काळजांत थावन अर्गां दिता आनी मागिल्ल्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सोम्या जेजू. अर्गां तुका सोम्या जेजू. होगळाप तुका सोम्या जेजू. होगलाप तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. हेवीन म्हणलो भाव कुंदापूर थावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा हांव स्कूटी काण घेवन वेता आसतना म्हाका एक एक्सिडेंट जाल्लें आनी ह्या एक्सिडेंटांत हांव पडलो जाल्यार म्हज्या आंगाक कितेंच बादाक जावंक ना. स्कूटीक हेणे तेणे मार जाले पूण म्हज्या कुडीक कसलेच बादाक जायनासतना म्हाका देवान राखून व्हेलां. येदे व्हडल्या उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव म्हज्या काळजांत थावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. अर्गां तुका सोम्या जेजू. होगळाप तुका सोम्या जेजू. होगलाप तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. चवथी टेस्टिमनी. हेराल्ड म्हणलो भाव कुवेट थावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो अशें म्हणटा हांव म्हजे धुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ताचें नांव सियाना. ताका थायरॉयडाचे प्रॉब्लेम आशिल्ले आनी ताका रेडियो आयोडीनाची ट्रिटमेंट करूंक आशिल्लें. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालन तांणी दिल्लें देवाचें उतर सदांच हांव भावार्थान मागोन आशिल्लो. हाचे वरवीं म्हजो भावार्थ घट जाला आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र साक्रामेंताच्या विशेश आराधना वेळार हांवें म्हजे दुवे पासत रडोन
गळगळ्यान रडून मागलें आनी ताच्या उपरांत ताचो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. देवान ताका बरी भलायकी लाभयल्या आनी ताच्या शिकपाक कसलेच अडखळ येनासतना ताका राखून आनी सांबाळून व्हेलां. देखून देवाक हांव म्हज्या काळजांत थावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सुम्या जेसू, अर्गान तुका सुम्या जेसू, होगळाप तुका सुम्या जेसू, होगलाप तुका सुम्या जेसू, महिमा तुका सुम्या जेसू. महिमा तुका सुम्या जेसू.